कोळशान सगळे गोंय वास्को सगळे काळे जाला ते पळय मरे हळूहळू सावथ सगळे काळे जाता लोक धवो शर्ट घालून वास्कोन भोंवपाचे रे अरे तुझ्या वॉशिंग मशिनान तो आतां येवन पडला पळय तो मुरमगांवचो MLA तुझ्या वॉशिंग मशिनान पडला बोबो मारतालो मरे दोनी हातीन कोळसो घेता कोळशाचे बटवे घेता पयशे खाता हे खाता आतां तो ओगी पडला मरे आतां ताका बटवो वयता न्हू आतां मिलिंदाक वचना बटवो तो आतां ताका बटवो वयता कोळसो तर तूं वचना 30 वर्साचो जो तुवें तांकां लागून करार केल्लो पळय आसा MPT भितूर सरकारान जो करार केला तो काबार करून लोकांक दाखय मरे आनी ऑस्ट्रेलियानसून त्या अडानी अंबानी त्यांचो ऑस्ट्रेलियाचो कोळसो घेता म्हणजे तेजी भर करता आनी आमकां काबार करता येवया कडा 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 रातभर आयकूंक येता पळयता तेन्ना व्हरना वाजलेलो ट्रेनीचो आयकूंक येता डबे वयता ते आयकूंक येता हे खंयसून वयता हे सांखळेसून वचना हे वास्कोसून वयता हे मिलिनान घराक धवो पेंट मारला तो सुद्दां कसो काळो जाता तो पळय वचून मातसो भोव त्या मिलिंदागेर वच तेज्या घरान टेबलार बिबलार अशें हात घालून पळय तो तुजो मनीस म्हणून तो उलयचो ना तुजे मॅडम चीफ मिनिस्टर सांगता कोळसो वचना म्हणून हां कितें आसा मरे फोटींग उलोवपाची बी म्हणून कितें तरी मरे पद्दत आसता पयर आमचो 9 तारखेक आयतारा दिसा तुका खबर ना केदो व्हडलो मोर्चा जालो सगळे सोशल वर्कर सगळे पार्टीचे लोक सगळे जमा जाले न्हू खंय तरी हाय जाले आसतले कळ्ळें तुका खंय तरी हाय जाले आसतले दुखावले आसतले आनी ते हेणें तो अभिजीत पळय आसा तेणें बरो स्टार्टींग दाखयलें गांवांचे लोकांक कोळसो नाका आमकां गोंयान कोळसो नाका अशें म्हणून बॅनर दाखोवन दाखयलो बरो ते सगळ्या गांवचे प्रत्येक गांवचे लोक फुडें फुडें सरोन स्टेजीर तेणें बरो अभिजितान तो प्रोग्राम केलो आनी तेजे दाखोवप निमाणें तेणें दाखयलां पळय ज्या रितीनी कशा रितीनी कोळसो आमकां हेल्थाक कितलो वायट तेका वायट हेका वायट अशें सगळें जाणा आमी हेज्या पयलीं सुद्दां कितले तरी व्हिडियो केल्लो आसा 2000 हांवें केस घातलेली आसा आज आनी पयर केस घालूंक ना हांवें 2000 पासून केस घालिल्ली आसा कोळसो हो नाका हांगासर येता ती धवी पावडर येता ती आमकां नाका अशें म्हणून धवी पावडर तर आतां बंद जालो पण कोळसो टील टुडे चालू आसा अरे एक ट्रेनीचे 70 डबे घेवन सबंद रातभर आनी दीसभर तांकां सिग्नल आसता हांगासून भायर वचपाची वास्कोसून ट्रेन आसा खंयची एक आसा निजामुद्दीन केन्ना तरी ती पटना आनी खंयच्या तरी ती यशवंतपूर अशे 2 का 3 ते ट्रेनी आसा ना जाल्यार सबंद दिसा त्योच ट्रेनी मरे त्योच डबेच वयता मरे सगळे भरून भरून वो कोळसोच वयता हांव एक विचारूंक सोदता कोळसो तर तूं वचना 30 वर्साचो जो तुवें तांकां लागून करार केल्लो पळय आसा MPT भितूर सरकारान जो करार केला तो काबार करून लोकांक दाखय मरे पळय हांवें करार काबार केला आनी दुसरी गजाल म्हाका एक सांग आमच्या इंडिया भितूर कितल्या तरी जाग्यार कोळशाचो स्टॉक आसा तो सगळो ह्या सरकारान बंद केला मरे आनी ऑस्ट्रेलियानसून त्या अडानी अंबानी त्यांचो ऑस्ट्रेलियाचो कोळसो घेता म्हणजे तेजी भर करता आनी आमकां काबार करता हे असले ह्या सरकाराचें चल्लां आनी तोंड घेवन सांगप कितें म्हणून की आपूण हो कोळसो हेच करिना कोळसो आपले कोळसोच वचना म्हणटा कोणाक सांगता तो आमी वास्कोन रावता आमकां खबर आहा वास्कोन ट्रेन कितली वयता आनी कोळसो कितलो वयता तो हांव निवाडेच रावता आनी आमच्या घरा सकयल्या वाटेन थंय रेल्वेचो हे आसा पटरी आहा कडा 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 रातभर आयकूंक येता पळयता तेन्ना व्हरना वाजलेलो ट्रेनीचो आयकूंक येता डबे वयता ते आयकूंक येता हे खंयसून वयता हे सांखळेसून वचना हे वास्कोसून वयता हे म्हाका सांगपाक कांय न्हू कोळसो वचना म्हणून कोळशान सगळे गोंय वास्को सगळे काळे जाला ते पळय मरे हळूहळू सावथ सगळे काळे जाता लोक धवो शर्ट घालून वास्कोन भोंवपाचे रे आं दाजीन सुद्दां आपले वास्कोचे ट्रक बीक ते बंद केले कित्याक लोकांक थंय त्रास जाता म्हणून आनी तुमी तो हायवेचो ब्रीज केला तेजे वयरसून वयता खबर ना खबरूच ना तुज्या राज्याक आनी कोळसो बंद जाला म्हणटा करार कोणें केला आमी केलो करार तुवेंच केला न्हू तुकाच खबर आहा न्हू हे सगळें आनी तूं वयल्यान सांगता झेत मारून की अशें जायना कोळसो वचना अरे तुज्या वॉशिंग मशिनान तो आतां येवन पडला पळय तो मुरमगांवचो MLA तुज्या वॉशिंग मशिनान पडला बोबो मारतालो मरे दोनी हातीन बोबो मारतालो कितें म्हणून की कोळसो घेता कोळशाचे बटवे घेता पयशे खाता हे खाता आतां तो ओगी पडला मरे आतां ताका बटवो वयता न्हू आतां मिलिंदाक वचना बटवो तो आतां ताका बटवो वयता आनी ताका बटवो वयता ताका लागून तो उलयना मेरी भी चूप तेरी भी चूप असले चल्ला थंयसर आनी तूं झेत मारून सांगता की कोळसो गोंयांतसून वचना अरे तो कोळसो जाय कोणाक आमी कितले फावटी तरी सांगता कोळसो जाय कोणाक हांवें MPTचे फूल ते चार्ट सुद्दां व्हिडियो करून दाखयलो फक्त कोळशाचे थंयसर हें आसा म्हणून
ते लोक जेटी वयले लोक रावता ते जेटी वयल्या लोकांची हालत पळय कितें जाल्या ती तें सोडून दी ते मिलिनान घराक धवो पेंट मारला तो सुद्दां कसो काळो जाता तो पळय वचून मातसो भोव त्या मिलिंदागेर वच तेज्या घरान टेबलार बिबलार अशें हात घालून पळय तो तुजो मनीस म्हणून तो उलयचो ना तुजें तो थंय आसा कित्याक तो MLA बी न्हू तो जेन्ना आसलेलो MLA तो तुज्या वॉशिंग मिशिनान पडलो तो तेज्या नांवान बॉब मारतालो आतां आज्याचो फोटो डायरेक्ट तेजे कडेन वयता न्हू आनी तुजे कडेन वयता म्हणून तुमी हे असले उलयता आमचे मागणे आहा तुजे कडेन जाता तितले बेगीन तो करार पळय 30 वर्साचो केला तो बंद कर म्हणून दुसरी गजाल कॅसिनो नाका म्हणून सांगलेले मनोहर पर्रीकरान कॅसिनो आपूण बंद करतलो आणि जशें तुमचें सरकार येयलो 6 म्हयन्या भितर ताका 6 म्हयन्याचे परत एक्सटेंशन दिले कित्याक दिले आनी सांगता आमी करूंक ना ते त्या सरकारान केले आमी करूंक ना ते करूंक ना म्हणून तुमकां जर लोकांचे तुमी आसतना बरें बरें तुमकां नाका जालें डिसिजन तुमी घेवंक शकता जाल्यार हो तुमी केल्लो करार तुमी बंद करूंक शकना कोणाक जेता मारून दाखयता पयर आतां कितें जाला तेणें लोकांक पळयल्या सगळे गांवांनी कोळसो नाका म्हणून जाल्यार चर्चा जाल्ल्या कोळशाचे अशें जाता हेल्थाक वायट आनी गांवच्या लोकांनी ते स्टार्टींग पळय दाखयले ते स्टेजी लोहियाक मैदानाचेर जेन्ना दाखयले तेका पळोवन तेका घोळ बी येयली आसतली म्हणून तो म्हणटा कोळसो गोंया कोळसो नाच असले उलोवप जाला कितें आसा मरे खंय तरी मरे नाक धांवल्या शिवाय तेंचें तोंड उगडाना तांकां कोळसो बंद करपाक नाका गोंय सगळें पाड घालपाक जाय म्हणून हो चालू दवरला आनी थोडे दिसान म्हणटलो ना तेजो तो कंटिन्यू करचो पडटलो अशें म्हणटलो आनी परत एक्सटेंशन दितलो असलो हो एका लोकांनी 27 सगळ्यांक दाखोवपाक जाय जे आसा पळय आतां सरकारान तांकां 27 लोकांक दाखोवपाक जाय देव बरें करो म्हणून हांव म्हणटा देव रुद्रेश्वराचीच कृपा आसा की देव रुद्रेश्वराच्या कृपेंतल्यान हांव 3रे फावटी निवडून आयलो बऱ्याच जाणांक दिसतालें की दोतोराक घरा धाडटले म्हणून बऱ्याच जाणांक दिसतालें दोतोराक घरा धाडटले म्हणून बट देव रुद्रेश्वर म्हाज्या कडेन आशिल्लो बाकीचे आसा काय ना ते म्हाका खबर ना बट त्या देव रुद्रेश्वराच्या कृपेत आज परत एकदा देव रुद्रेश्वराच्या प्रांगणात म्हणजे हो प्रोजेक्ट आज आमी फावंडेशन स्टोन घालता आणि परत एकदा तुमकां सांगता हो प्रोजेक्ट पुराय करपाक घडये कदाचित आमकां सारकी 2 वर्सां लागतली म्हणजे 1 वर्स 18 म्हयन्यांनी हो प्रोजेक्ट आमी पुराय करतले पण हो प्रोजेक्ट पुराय करता आसतना व्यासपीठार आसलेले मान्यवर आमचेच सरकार आसतले हेच मान्यवर परत एकदा हांगासर येवन ह्या प्रोजेक्टाचें इनॉग्रेशन करतले म्हणून तर आमी सातत्यात सांगता जेतो फावंडेशन स्टोन आमी लायता ताचें इनॉग्रेशन सुद्दां आमीच करता हे सांगपा खातीर आज मुद्दामून म्हणजे आनी हाज्याय खातीर देव रुद्रेश्वराची सासाय देव रुद्रेश्वर हो आमच्या फाटल्यान आसा हे म्हाका सांगता आसतना खूब गर्व भोगता.